समट आणि सावाला. फादर या आमच्या पवी सभेक सन्मान जाल्ली थोडी सवाल आसात. फाटल्या दिसांनी हे संवाद कार्यक्रम चलता आसतना तांतू पात्र घेतलेल्या पळयल्ल्या व्यक्तीनं रिचर्ड रोड्रिगस म्हणल्यानं एक सवाल विचारला. ते सवाल कालींग म्हणून सांगल्यार पवी सभेंत वेगवेगळे मेळ आसात. आमकां पळोवंक मेळटा देशचे पादराबू धार्मीक याजक आसात. जेजून 12 आपोस्तलांक घेवन वावर सुरू केलो, पूण आज आमकां तरावळ नमुन्याचे याजक धार्मीक पळोवंक मेळटात. हें कित्या खातीर कशें वाडोवन आयलें गे म्हणून? समर्थ आनी सवालां ह्या कार्यक्रमांत वांटो घेवंक म्हाकाय आपण दिल्ल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. जेजून घडलेली पवी सभा एक, पूण ती सगळ्या संवसारार विस्तरोन गेली. आमी सुरविल्ल्या पवी सभेक गेल्यार रोमांत, आंतियोकांत, आलेक्झांड्रियांत, जेरुजालेमांत, कॉन्स्टँटिनोपल अशें 5 पेट्रियार्केट्स म्हणटात. ह्या प्रधान जाग्यांनी पवी सभा पासारून गेल्ली. एक विशेशता कितें म्हळ्यार हर एक ह्या गांवांनी दुसरी दुसरी संस्कृती आसा. लोकांचें चिंतप दुसरें आसा, तांची भास दुसरी आसा. आनी पवी सभा अशी वाडोवन वेता आसतना ह्या संस्कृतेक सरी जावन वाडली. ते एक गरजेचो विशय. दुसरो विशय सुवार्थ प्रगट करचें काम. विशेष करून माध्यम काळार मिडिवल टायम्स येता आसतना युरोपांत विशेश जावन दुसऱ्या सहस्रांत पवी सभा वाडिल्ल्या वेळार थंयसर पवित्र सभेच्या मिसांव मुखारसून व्हरूंक, ह्या मिसांव वावर करूंक म्हत्वाची जिवितांत आसले मनीस कोवेन तांणी रावचे सांगाता रावन आपणाचें जिवीत समर्पण करून जियोंक लागले. वर्ते वर्ते सांत आसात. सांत इनास लोयला, सांत डॉमिनीक, सांत फ्रांसीस आसिसी आनी ह्या पवी सभेच्या वाडावळी खातीर संपूर्ण रितीन सेवा दिवच्याक मेळ घडले. आनी तांणी घडिल्ल्या हर एका मेळाक ताचीच म्हणली एक आयडेंटिटी आसा. आतां विशेश करून आतां कातोलीक पवी सभेन पळयता आसतना दादल्यांचेय मेळ आसात, स्त्रियांचेय मेळ आसात. दाखल्या आमच्या दिएसीसींत उर्सुलायन सिस्टरां आसात, बेथनी सिस्टरां आसात, क्वीन ऑफ द अपॉसल सिस्टरां आसात, चॅरिटी सिस्टरां आसात. सबार मेळ आसात. आनी हर एकल्यान तांणी नेसची तांची मुस्तायकी आसा. आतां विशेश करून खंयचो एक मेळ पयल्या सुवातेर स्थळीय हांतार बिसायबाच्या हाताखाल आसता. मागीर आंतरराष्ट्रीय मट्टार ह्या पापा साहेबाची परवणगी घेवन अधिकृत रितीन तो मेळ सगळ्या संवसाराचेर विस्तारोन येता. देखून गवळ्याच्या हाताखाल, गवळी बापाच्या हाताखाल ह्या परवणगी मेळ्ळ्यार पापा साहेबाच्या हाताखाल. पूण आतां पापा साहेबाच्या हाताखाल वेता आसतना हांगा तांकां रेकमेंडेशन करूंक आसा. तांच्या अपोस्तोलीक काम कितें, तांच्या मागण्या जिवीत कितें, तांणी नेसतें वस्तूर कसलें आशेत, अशें ताका जाय जाल्यार एक फोटो काडनगी ताका लक्ती जाल्ली मुस्तायकी केली म्हळ्यार सांगूंक आसा. आतां आमी युरोपा फाटीं गेल्या जाल्यार सडावत जावन सादो लोक गाद्यांत काम करतले जावं पुरो, दाखो कोणतले जावं पुरो, सादो लोक खंयच्या रितीचे वस्तूर न्हेसतले त्या रितीचे सादें वस्तूर, रायाळ मोर्जेचें वस्तूर न्ही, सादें वस्तूर न्हेसून तांणी त्या मेळाक दुबळीकायचो एक रंगत दिलो म्हणा जाय. तशें म्हणटा आसतना इव आशिल्ले गांव ते ती कशें मुस्तायकी इल्लीशी दाट आसली, लोब काळो आशिल्लो धाकल्याक. पूण आमच्या तसल्या गांवाक येता आसतना काळो लोब घालून दाट लोब घालून रावलें जाल्यार तें भारीसड कश्टाचें. देखून आमच्या गांवांत धवो लोब घालतात. पूण आमी युरोप गेल्यार पाप साहेब मात्र धवो लोब घालता. पूण आमच्या गांवांत ह्या दग सड आसल्या गांवांनी धवो लोब घालच्याक परवानगी आसा. भारतांत आराम जाल्लीं थोडीं कॉंग्रिगेशन्स कितें म्हणटा स्त्रियांची धार्मीक मेळ कितें आहात, हे धार्मीक मेळ कापाड न्हेसतात ते अधिकृत रितीन मांडून घेतलेलें आसा. अशें तशें पळयता आसतना रीत रिवाज, लोकांची संस्कृती, लोकांचो हावो, त्या मेळाचो उद्देश कितें, असो दिश्टावो कितें म्हणलें पळयता आसतना त्या मेळाक लक्ती जाल्ले रंग दुसरो आसता आनी ताका सरी जाल्ले वस्तूर ते न्हेसतात. पूण हांगासर एक फरक करचो गरजेचें. मिसाची मुस्तायकी ताका आमी वेस्टमेंट्स म्हणटा आनी एका मेळाच्यान याजकांनी घालची मुस्तायकी ताचे मदें फरक आसा. वन इज अ रिलिजियस गार्ब या रिलिजियस कॅसाक
थोड्या पटीन टोपी आसता, थोड्यांक एक मुदी आसता जावं पुरो, एक लांब कोंत आसूं पुरो, ल्हान कोंत आसूं पुरो, गोमट्यांत एक कुरीस आसूं पुरो, तांच्या मेळाक तांणी विंचून काडले गुर्तू कित्याक आयडेंटिफाय करून कितें गुर्त आसात ते गुर्तू थंयसर दिसून येता जाल्यार मिसाची मुस्तायकी ह्या वेस्टमॅन्स कित्याक ते लितुर्जीक लक्ती जाल्ले. तशें म्हणटा आसतना आदवेंताच्या काळार जावं पुरो, प्राजीत काळार जावं पुरो, साद्या काळार जावं पुरो, संभ्रमाचो दीस जावं पुरो, ताका सरी जावन रंग बदलून आसता. देखून एक दियेसीचो याजक आसल्यार, रिलिजियस याजक आसल्यार तांणी मिसाक येता आसतना मिसाची मुस्तायकी कितें आसा ती न्हेसोंक आसा. म्हणजे मिसाक वापरची मुस्तायकी वेस्टमॅन्स अँड रिलिजियस गाब ह्या एका रिलिजियस मेळाच्यांनी ह्या दियेसच्या याजकांनी न्हेसचें वस्तू कितें आसा ताचे मध्ये फरक आसा. देखून हर एका मेळाच्या कोणें तो मेळ स्थापीत केलो आसा, स्थापक कोण आसा आनी तांणी मांडून हाडली रीत कितें आसा ताका सरी जावन एक आयडेंटिटी दिल्या. थोडे फावटी सादें वस्तूर म्हणटा आसतना स्पेसिफीक रितीचे कापड या दोगलो या लोब नासतनाय आसले आसात. आमच्या दियेसींत आतां आमी उलोवचें जाल्यार रोशनी इंग्लाची सिस्टर आसात, आतां ती न्हेसता आसतना एक सादें कापड न्हेसतात, पूण तांचो बायलो गुर्त म्हणटा आसतना कुरीस, पूण तांकां पळयता आसतनाच ती धर्मीक भयणी म्हणलें कळटात. या आमी हांगासर बचपे गेल्यार थंय निर्मला आश्रम म्हणून एक सेक्युलर इन्स्टिट्यूट आसा, मेड्स ऑफ द पुअर, सेक्युलर इन्स्टिट्यूट. आतां तांकां तांचेंच म्हणलें एक रिलिजियस गार्ब या तांचो म्हणलो लोभ ना, सादें वस्तूर संवसारांत जिवन कमीर आसल्या बरी, रूच दिवचें मीठ आसल्या बरी तांच्या दिनयेद्वारी ते गुर्तू दितात. देखून वेगवेगळ्या मेळांक सरी जावन या तांच्या दस्तुरेक सरी जावन वेगवेगळी मुस्तायकी आसा. तातूंत ती चड उंची ही चड उणी तसो म्हणलो फरक ना, त्या मेळाच्या ध्येयाक सरी जावन ती मांडून हाडूंक आसा. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांकी समर्थ आनी सवालां कार्यक्रमाक स्वागत.
संसार जाता असताना सडई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटासल्यान कडपा सारक्या भावाटान वाडल्यार खऱ्या भावाटान सदा मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार करून परताना सडई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटासल्यान कडपा सारक्या भावाटान वाडल्यार खऱ्या भावाटान सदा मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार समट आणि सावाला जेजून म्हळें देवाचें राज कित्याक हांव सरी करूं तें एका सासवाच्या कणा बरें तें जड जालें आनी ताच्या मागीर आकाशाच्या सुकण्यान येवन ताचेर वस्ती केली म्हणून जेजून 12 आपोस्तालां संगी आरंभ केल्लें काम तांकां काण घेवन आज सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलां आज आमी पळयल्या संवसारार लागीं लागीं 50,000च्या चडीत क्रिस्तांव पंगड आसात आनी तांचे पैकी कातोलीक पवित्र सभा प्रधान प्रॉमिनंट जावन आसा ही कातोलीक पवित्र सभेची वेवस्था भोव उत्तीम वेवस्था ॲडमिनिस्ट्रेशन म्हणून सक्कडी मानून घेतात ही वेवस्था भोव अपुर्बायेची ताचेर अध्ययन करचें म्हणलो एक सब्जेक्ट आसा ताका आमी एक्लेजियोलॉजी म्हणटा पवित्र सभेचें शास्तीर पवित्र सभा कसो वावर करता कशी वाडोवन आयली अशा प्रमाणान ह्या पवित्र सभे विशयांत आनी ह्या वेवस्थे विशयांत आमच्या थंय थोडे फावटी थोडी सवालां आसतात आनी ह्या सवालांक जबाबी दिवच्या खातीर आमच्या मदें आज मानादीक दोतोर जॉन बॅप्टिस्ट साल्डाना आसा तांचे एक मोठवी परिचय तुमच्या मुखार दवरता गांवान ते बोंटवळू मोडांकाप फिरगजीचे 1990 इसवेंत तांकां ह्या जाकी दिक्षा मेळ्ळी तो वळू आमचो बिस्प देवादीन बाजेल साल्वादोर सोज हांकां ते कार्यदर्शी जावन आसले आनी त्या उपरांत युरोपांत बेल्जियमांत लुएन युनिवर्सिटींत विश्वविद्यालयांत तांणी एक्लेजियोलॉजी हाचेर लायसन्शिएट पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिकप
आणि ताजे उपरांत त्याच विशयाचेर PhD सनद ताणें आपणायली आनी गांवाक फाटीं आयल्या उपरांत सेमिनारींत निरंतर 13 वर्सां थंयसर सेमिनारिस्टांक तरबेती करचें काम, तांकां शिक्षण दिवचें काम हें ताणें केलें. आनी त्या उपरांत तोक्कोट्टू सा सेबेस्तांव फिर्गेजींत विगार आनी त्या वारड्याचो विगार वार आनी प्रस्तूत आतां BJ फिर्गेजींत विगार जावन वावर करन आसात. आनी सांगाताच आमच्या DSCचे PRO संपर्क अधिकारी आनी कातोलीक सभेचे आत्मीक निर्देशक जावन वावर दिवन आसात. आनी सांगाताच सेमिनारींत शिकोवचें कामय करन ते आसात. तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव फादर जॉन बॅप्टिस्ट साल्डाना हांकां हांव स्वागत करता. देव बरें वेलकम करूं फादर. देव बरें करूं. समट आणि सावाला आतां आमी दादल्यांच्या ह्या जाकांनी धार्मिकांच्या संगती येता आसतना स्त्रियांचे सोडनो हांगासर आमकां DSCचे ह्या जाग पळोवंक मेळटात, धार्मीक ह्या जाग पळोवंक मेळटात आमकां. आतां एकल्यान विचारलें आसा अशें आनी तशेंच थोडे फावटी मोतींत एक सवाल उदेवचें आसा लोकांच्या मदें ह्या DSCचे ह्या जाग आनी धार्मीक ह्या जाग हांचे पैकी कोण बरें गे म्हणून थोडे फावटी म्हणटात दोवा लोबाचो ह्या जाग आनी ताज्या उपरांत काल म्हळ्यार मातये रंगाचो नेसो ह्या जाग, चड मागण्याचो ह्या जाग अशें प्रमाण नासता मत्यान. तशें हांचे मदें कांय थोडे चड मागण्याचे आनी मागीर थोडे चड अशें सादे तले प्रासागी एकतले सकडी. चड बरो कोण सर्गीचो बाप आसा पळय या त्रियेक देव आसा पळय तो केदाळे बरो म्हणून आमी मोतींच दवरी जाय. आतां हर एक मेळ घडटा आसतना पवित्र सभेचें मिसांव जारी करच्या आतां जें त्या डॉमिनिकाना विशयान उलयता आसतना डॉमिनिकानाचो पयलो उद्देश आसलो असो शर्माव दिवचो. शर्माव दिवन पातक्यांक पाटी हाडचें जावं पडप, क्रिस्तां थंय फाटीं परतोवच्याक ह्या सुवार्ता परगट करच्याक. सान फ्रांसीस आसिसी विशयांत पळयता आसतना दुबळीकायेची जिणी जियेल्लो. आपल्या दुबळीकायेचो शेगूण ताणें घेवन निजायकी जेजूची सुवार्ता परगट करच्याक आपणाची सदेक दिवच्याक आनी एक मेळ ताणें घडयलो. आतां डॉमिनिकान म्हणटाना दोवो लोब आसा. आतां थंयसर कापुचीन म्हणटा आसतना ह्या फ्रांसिस्कान म्हणटा आसतना तांचो तुमी सांगल्या प्रमाणे मातये रंगाचो ब्रावन ह्या कर्मेलीत आसात. तातूंत डिस्काल्स कर्मेलीत म्हूण आशिल्ले आदी रोमांत त्या युवाच्या काळार वाणो घालनासतना सयत सोलोवन तांच्या कितें म्हणटा तो दुबळीकाच्या जिविता विशीं तांणी प्रेरण दिलेलें आसा. हर एक मेळ मागण्याक ह्या माटवासी जिविता जावं पुरो बेनेडिक्टियन्स माटवासी जिविता देखून एक एकल्यांनी जेजूच्या त्या मिसांवाचो एक वांटो आपणाचो करून घेतलो. बेनेडिक्टांनी मागण्याचो स्पिरिट मटवाशी जिविताक चड महत्व दिलें जाल्यार रेतिरेक लोक येतालो, मागणें करूंक येतालो, तांचे थंय परिवर्तन जातालें, कुंभसाराक जायतो लोक येतालो, ते कॉवेंता भितरच रावन वावर करतले. पूण आतां जेजुईत पळयल्यार ते कॉवेंता भितर रावनात, थंय रिलिजियस मेळ, पूण एज्युकेशनाक शिकपाक वसा आनी शिकया म्हणून जेजून सांगलेलें आसा. देखून शिकपाक महत्व दिवन गेले. देखून तांचे कॅरिझम म्हणून आसा. बेजिकली कॅरिझम येवचें जेजूतान फंडामेंटल जेजूच्या प्रेरणातावन ताच्या कॅरिझमातावन खंयचो म्हणी एक शेगून आपणाचो घेवन आपणाक देवान दिल्लें दर्शन या आपणा देवान कितें मोतीन घालेलें आसा ताका सरी जावन एका युनीक रितीन तो कॅरिझम मुखार सुन व्हरून वचोंक आसा. पूण एक विशेशता रिलिजियसा विशयान उलयता आसतना ते खंयसरी संवसाराचेर वेचाक तयार, कित्याक म्हळ्यार एका जाग्याक एका दिएसीक तांकां बांदून गेलेले परिणाम खंयच्याय दिएसीन वचून तांणी वावर करूंक साध्य आसा, रेतीर दिवंक साध्य आसा, असल्यो संगती घडोवंक साध्य आसा. आतां फादर वणील विशय कितें म्हळ्यार हांव आनी तूं लोकांच्या मदें जियेता. देखून लोकांच्या लागीं जियेत आसतना मस्तुपडी समस्यांक स्पंदन करता आसतना ह्या इगर्जेंत एक डिसिप्लीन म्हणटा आसतना थोड्यांक दुखता, थोड्यांक दुखाना, ओके, थोड्यांक संतोश जाता. देखून आमकां लागशिल्ल्यान तांची वळख आसा हे आमचेच मनीस
सदांचे मनीस म्हणल्यार हित्तला गिडा मद्दला जाता थोडे फाटी पूण तशें म्हळ्यार तांणी याजाक आमी पाड म्हणचे न्ही हे आमचे कडेन कुमसार आयना आमचे कडेन कुमसार येतात पूण ती केशे वळो केले नातलेडे देखून तूं कापुचिनांक करगी कार्मेलितांक करगी या डॉमिनिकांक करगी कुमसाराक येता म्हणल्यार तक्षणा ते म्हळ्यार एक इल्लेशें कितें म्हळ्यार वळो केल्लीशी उणी आसा जाल्यार पूण सडा वचून वळख आसल्या कडेन कुमसार जावच्या कांय व्हडले समस्या ना पूण त्या चिंतपांत थोडे फावटी आदी म्हाका दुसऱ्या विश्व वातिकण सभेच्या पयलें एक चिंतप आसलें भितरल्यो माद्री म्हळ्यार त्यो वयर मस्त बागेवंत मागण्यांत आसा सेक्युलर जाल्यार तितलें पाद्रेबा मदें तशेंच रिलिजियस पाद्रा म्हळ्यार ते सगळो वेळ मागण्यांत आसतात पूण दिएसचे कामार आसतात पूण आमी विशेश करून मार्ता मोरी लाजारसाच्या घराक गेल्या जाल्यार थंयसर मागण्या आनी सेवा सांगात आसली त्या गांयक आमी सांगाता काडल्या मागण्या आनी सेवा सांगात आसली देखून आज हर एका रिलिजियस मेळांत या दिएसचे कितें आसूं दीत तांचे मदें अपोस्तोलीक काम मागणें हें बरें करून ब्लेंड जाता थोडे फावटी लोकांक वळख आसा थोड्या फावटी लोकांक कळीत आसना थोड्यांक आदलें चिंतप आसा थोड्यांक नवें चिंतप आसा पूण दुसरी विश्व वातिकण सभा एक संगत बरी स्पश्ट करता शांतीपण जोडच्यांत उंची आनी सकयलो कीळ म्हणलो व्यत्यास ना पापा साहेबांनी शांतीपण जोडूं जाता आर्ची बिस्पाणी जाता कार्दिनालांनी जाता बिस्पाणी जाता ह्या जाकांनी जाता लायक लोकांनी जाता आमकां दिल्लें मिसांव पवित्र स्नानांत ताचे उपरांत तिरावणेच्या संस्कारांत आमी घेतलें कितें मिसांव आसा तें बऱ्या तरान करून शांतीपण जोडूंक साध्य आसा देखून शांतीपण जोडच्यांत तो उंचलो वो सकयल्लो काजारी जावं दी अवंकार जावं दी याजाक जावं दी रिलिजियस याजाक जावं दी तातूंत फरक ना ह्यो विविध वाटो खंयची पूण एक तूं वाट तुजी करून घेताय ती वाट काण घेवन तुवें मुखार वचून जिवंक साध्य आसा सांगात आस वांजेल आमी हातीन घेतलो जाल्यार 8 बागी मातेवाच्या वांजेलां 5व्या अध्यायांत बागी देवाचेर होंदून आसचे दुर्बोळे हेरांची दुकां पुसतले साद्या मनाचे निती खातीर वावुरचे आतां मादार तेरेजान कितें केलें दुबळ्यांची सेवा करचो एक वांटो काण गेलो जेजुईत नासलो येला शिकोवचो वांटो काण येलो हांगासर काल्तिगायची जिणी आनीक दुसरे 8 बागींचे शेगून काण घेवन सकड 8 शेगून काण घेवचे म्हणना एक शेगून काण घेवन शांतीपणाच्या वाटेन वचेत एक शेगून काण घेवन आमी साल्वार जावयेत देखून तूं खंयच्या मेळांत आसाय म्हणल्या खातीर बागेवंतपण चड म्हणलो विशय ना तूं दियेस याजाक जावन सेवा कर आमी ताका सेक्युलर याजाक म्हणटा या धार्मीक याजाक जावन तूं सेवा कर ताचे मदें आज पवित्र सभेच्या चिंतपांत कसलोच फरक ना बदलाक हर एकल्यांनी शांतीपणाच्या वाटेन चलच्याक आपोवणें मेळ्ळां तें आपोवणें सिरियसली करण्याचें तें स्विकार करून ताका सरी जावन आमी जिवंक आसा देखून कोण व्हडलो कोण सकयल्लो कोण श्रेश्ठ तो फरक आज पवित्र सभेन ना सगळ्यांनी क्रिस्ता खातीर वावरचें वेगवेगळ्या रितीन वावरूं जाय तुमी आतां म्हळें घाल्या म्हण सांगल्यार धार्मीक मेळांत आशिल्ले ते सगळ्यांनी वचूंक तयार आसतात आनी एकच जाग्याक काय म्हळ्यार मीत ना तांकां तशें म्हणटा आसतना दिएसचे यादाक ते त्या दिएसीज मात्र तांणी वावर करीत जेगी या दुसऱ्या कडेन वचून वावर करून तांकां अवकाश आसा गी म्हणून आतां सेक्युलर याजाक या दिएसीचे याजाक म्हणटा आसतना ती विंसवण करतना आमी ती फळांच्या दिएसाचीक फळांच्या बिस्पाच्या हाताखाल आमी वावर करता म्हूण सांगून निर्धार करूंक आसा वर्तेच्या पयल्याच तो निर्धार करूंक आसा आतां त्या बिसायबान त्या लोकांची गरज कितें म्हणलें समजून घेवन जावं पुरो शिकपा क्षेत्राक जावं पुरो रेतीर जावं पुरो फिरग चलोवंक जावं पुरो मिसावटांनी चलोवंक त्या याजाका नेमचें जावन आसा थोडे फावटी बिसायबाक हेरां बिसायबा सांगाता मेळटा आसतना या बिशप्स कॉन्फरन्स आमी म्हणटा या पाप साहेब कसले एक मॅन्डेट दिता जाल्यार या नुन्सियो कसले एक मॅन्डेट दिता जाल्यार आमी फळान एक मिसांव जागो आमकां अभिवृद्धी करूंक जाय बिस्प बाजेलाच्या काळार आमकां बिदार मिसांवांत वावर करच्याक त्या दाळा दिएसीच्या भायर आसल्यार ती जबाबदारी आमच्या बिसायबा दिल्ली आमचो आदलो बिसायब एलोशियस पौल तांणी सामे मिसांवकाण गेलें आतां सामे मिसांवकाण येता आसतना ती आतांचो बिसायब तें मुखारून व्हरता
पूण जबाबदारी आमच्या बिसायबाची जबाबदारी आमच्या बिसायबाची देखून एखादा वेळा DSCC भायर नेमाक करचें जाल्यार ह्या खंयच्याय कारणाक DSCC भायर जावं पुरो शिकपाक जावं पुरो सेवेक खंयच्याय कारणाक भायर धाडचें जाल्यार तो निर्धार बिसायबान घेवंक आसा आनी त्या ह्या जागाची सगळी जबाबदारी संबंध जाल्ल्या DSCच्या बिसायबान ह्या खंयच्या DSC धाडटात तांचे मदें कॉन्ट्रॅक्ट करून खंयच्या रितीन वसाचें म्हणली मांडावळ घालतात पूण त्या बिस्पाक ती जबाबदारी सीमीत देखून त्या बिसायबान सांगिल्लें त्या DSCच्या ह्या जागान आयकूंकूच आसा बुडल तुमी सांगलें म्हळ्यार एक मेळ घडटा आसतना तांचे एक अस्मिताय म्हळ्यार आयडेंटिटी तांणी रोसूंक आसा आनी ताका संबंध जावन त्या नमुन्याचे रंगाचे वस्तूर ते न्हेसतात बायलो गुर्तू जावन म्हणून आतां थोडे फावटी आमी पळयता थोडे ह्या जाक अशें शॅश बांदतात बिसायबान बांदिल्ले बरें आयल्या वार एकला निसारलें ते एक थोडे पाद्राब दोग ते तशें बांदतात ते बांदी जाल्यार ताका काही स्पेशल रिक्वायरमेंट आसा गी अशें म्हणून शॅश बांदच्या विशयान तांकां लागी म्हणून पयल्या सुवातेर आमी तांच्या ओरिजिन्साक आमी फाटीं वेता जाल्यार हे मेळ घडल्या त्या दाखल्याक आमी युरोपांत घडल्या मेळा विशयांत आमी उलयता आसतना चिंत्या कापुचीन एक पेंगटाक एक नाडो बांदिल्ले बरी तांचे एक सॅश बदला एक नाडो आसा तशेंच जेजुईतांचें एक आसा आतां दाखल्याक कापुचीन घाण गेल्या जाल्यार युरोपांत ते केवल मागणेकर मात्र आसले लोकां सांगात बरसताले वावर करताले गाद्यांत आनी ते वस्तूर आनी इल्लेशे वयर बांदूंक आसा पळय ह्या लांब पयनाक येता आसतना लांब दोगलो युवाचे दीस धरणी पोंदा पडटा आसतना ते वयर इल्लेशे शिरकाय जे जाल्यार ते तांकां उपकारा पडटलें आतां तित्त संस्कृती आतां मुखारसून येवन सिंबॉलीक सांकेतीक रितीन तें मुखारून गेलां पूण तें तांच्या मेळाच्या कितें म्हणटात तांच्या मेळाच्या मुस्तायकेचो या तांच्या गार्ब कितें आसा ताचो एक वांटो जावन गेला तें देखून आतां जेजुईत शॅश बांदतात नो डावट ताचे विशयान कांय दुबाव उत्तू ना देखून DSCच्या पाद्र्यापणी शॅश बांदून वचो म्हणलें कांय तसलें ना आतां पयलें पुरा आतां शॅश बांदचें आमच्या काय म्हणटा DSCच्या ह्या जाग्यांनी उणें जालां पूण थोडे पाद्र्याप आसात ते पळोवंक सोबी दिसता ना म्हणलो विशय काय ना पूण ते सांकेतीक रितीन दवरले आसा शिवाय ताका स्पेसिफीक कितें म्हणटात संकेत ना विशेश करून आजकाल दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी आमी पयन केलां जाल्यार पळयलां जाल्यार एक आतां आमच्या बरी गांवांत आसलेल्या बरी धवो लोप घालतात जाल्यार हेर थोड्या गांवांनी तसो काळो लोप घालतात आनी एक क्लर्जी कॉलर म्हणून आसा क्लर्जी शर्ट्स म्हणून आसात लोप घालूंक जायनातले कडेन पयन करता थोड्या फावटी समस्या आसता जावं पुरो देखून क्लर्जी कॉलर दीस इज एट अनादर आमच्या देशांत आनी एक आसा तूं कसलें कुर्ता घालता या दुसऱ्या शर्ट घालताय एक ल्हानसो कुरीस घालतात या गोमट्यांत एक कुरीस घालतात म्हणजे आपूण ह्या जाक म्हणलें दाखोवच्याक कसलें म्हण एक संकेत दिसतात फदवणील हांवें सांगचें इतलेंच तुवें सांकेत रितीन कुरीस घालाय गी शॅश घालाय गी तुजें तोंड पळयता आसतना तुवें लोप घाल्यार घालनातल्यार तुवें पाद्र्याप म्हणलें तें केदाळय कळटा आनी मस्तपटी अशें शर्ट घालून स्वेता आसतना बसार येता थोडे फावटी म्हज्या लागीं इसारलें आसता तुमी पाद्र्याप गी आनी हांवें सांगलें आसा हांव पाद्र्याप आनी लोक उलोवंक सुरू करतात कुमसार जाल्ल्या परीस कुमसार न्हय उलोवंक सुरू करतात तांकां एक पातयेन आसता ते निजाय कितें एक ह्या जाकी जिविताचो कितें गुर्तू ती कुरपा गी कितें ती आमकां लिपोवन दवरूंक जायना तें दिसतास पूण ताका सरी जावन त्या हंताचेर ती जोक्ती मुस्तायकी घालून आसचें त्या सेवेच्या स्थानाक तें चड मान दिता देखून शॅश बांदचें कड्डायेचें न्हय पूण त्या मेळान ते आयिल्ले पूण आतां मस्त बदलावण जावं की सुरू जाल्या थोडे फावटी रिलिजियस आमी दग जातात काळो लोप घालतात धवो लोप घालतात सादो आमी घालच्या परीस धवो लोप घालतात देखून ताचे वरवीं आमी व्हडलें फरक करूंक जायना तें चड मोती घेजय म्हणना ओके आनी एका म्हणून जाल्यार दिक्षा ह्या जाकी दिक्षा दिता आसतना एक आंगवण करूंक आसता आतां सामान्य जावन धार्मिकांक 3 आंगवणे आसा म्हणटात आनी त्या भायर DSCच्याक दुबळीकायेची आंगवण ती तितलें एक तातूंत दामून सांगनात अशें म्हणून म्हळ्यार एक 2 आंगवणे मुख्य जावन आनी ती दुबळीकायेची आंगवण तितली एक प्रामुख्यता ताका दिनात DSCच्या ह्या जाकांतय म्हणून आनी त्या भायर
जेजवीतांच्या वोट दिकेत आसा ना तांकां 4 आंगवणे आसा म्हणटात. ह्या विशयान कांय इल्लोसो उजवाड फांका वयता की आता आमी DSAच्या याजक आनी रिलीजिया विशयांत उलयता आसतना आंगवण म्हणलो शब्द आमी सडावजन वापरता कोंकणीन. पूण इंग्लिशान आंगवण म्हणटा आसतना वाऊस म्हणलो शब्द वापरतात. आतां DSAच्या याजकांच्या प्रॉमिसास म्हणटात या बसावण्यो म्हणटात. सो थंयच एक फरक आसा. आतां वाऊस म्हणटना पावर्टी, चास्टिटी, ओबिडियन्स ह्यो 3 संगती आमी मोतीन दवरूंक दुर्बळकायेची हांव म्हज्या वडिलांक काल जाता म्हणली आनी निश्कळपणाची आंगवण त्यो खंडी जावन त्यो 3 आंगवण्यो खंडी जावन आसात. हांगासर DSA आमी माट्टा घेतना 2 प्रॉमिसस, प्रायमरीली 2 प्रॉमिसस. द फर्स्ट वन बींग ओबिडियंट टू द बिशप, हांव बीस साहेबाक काल जावन चलतलो म्हणल्यार तसली. अँड काय म्हणटात ब्रह्मचर्य म्हणटा आमी, सेलिब्रेट लायफ. चास्टिटी आनी सेलिबेसी म्हळ्यार इल्लोसो फरक आसा थंयसर. पूण ब्रह्मचर्य हांव काजार जायनासतना रावतां, काजार जावंक ना म्हळ्यार निश्कळजीनी जियेता. निजो टेक्निकली पळयल्यार निश्कळपणाचें आंगवण आनी सेलिब्रेट ह्या ब्रह्मचर्याची आमी बसावणी कितें करता ताचे मदें फरक आसा म्हूण सांगूंकूच जायना. कित्याक म्हळ्यार त्या निश्कळपणाच्या वाव कितें आसा, करसे आंगवण कितें आसा तांतले संपूर्ण आतां हांगाय DSAच्या याजकांच्या त्या बसावणेंत आटापून आसा. सो इट इज नॉट ए लोवर स्टँडर्ड, नॉट अ लेवल स्टँडर्ड. म्हळ्यार ते कमिटमेंट संपूर्ण रितीन करूंकूच आसा तें पयल्या रितीन मतीन दवरचें. आमकां DSAच्या याजकांक आमी बीस साहेबाक काल जावन येता म्हणल्यार मस्त महत्व दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार एक फिरग चलयता आसतना हांव म्हजीच जबाबदारी घेवन म्हाकाच डिसिजन कर, म्हाका खुशी आयले बरोवंक करूंक साध्य ना. बदलाक सगळ्या DSA सोदिश्टांक घेवन असो बीस साहेब आसा त्या बीस साहेबाक काल जावन चलोवंकूच आसा. कित्याक म्हळ्यार तो तुका खंय धाडटा, खंयच्या मिसांवा खातीर धाडटा तें म्हणटा आसतना तुवें बीस साहेबाचें कित्याक म्हणटात उतर आयकूंकूच आसा आनी ताका काल जावन चलोवंक आसा. आनी ती बसावणी चड गरजेची. हांव चिंता हें ब्रह्मचर्य कितें हांव उलयतां पळय ताचे परस चड ह्या बीस साहेबाक आमी काल जावन चलची ती बसावणी करता ती चड कश्टांची गी म्हणून म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार हर एक हांताचेर उठता बसता आसतना तूं बीस साहेबाक काल जावन चलता म्हणलें तूं मोतीन घेवन न्ही, जाय की तूं सिरियस काण घेवन तूं मुखार वताय जाल्यार. कित्याक म्हळ्यार आमच्या याजा दाखल्या आमच्या दिसांत पुरा याजा बरें शिकलेले, बीस साहेब बरो शिकलेले याजाक आसात. तुका तुजेंच म्हणलें चिंताप आसा आनी एका रितीन पळयल्यार तुजें कितें चिंताप आसा तें सरेंडर कर न पोवी सभेच्या गरजां खातीर कितें आसा तें मुखारून व्हरचें म्हळ्यार तें तितलें सुलाभाचें न्ही. सो पर्सनली ते बीस साहेबाक काल जावन चलची म्हणची ती संगत कितें आसा ताका हांव केदाळे भोव चड महत्व दिवंक आशेतां. आतां आमी DSAच्या याजक दुर्बळकायेचें आंगवण करिना, कळ्ळें न्ही, ती करिना तें समजता. तशें म्हळ्यार यू कांट लीड ए लॅविश लायफ, इट वील बी ए कावंटर सायन टू द लायफ ऑफ द चर्च. तूं ग्रेस्त जिवीत जिवन येताय लोकांक समजनाय. तशें म्हळ्यार ती बसावणी तूं करिनाय जाल्यार तुज्या जिवितांत तो स्पिरीट आटापून दवरूंक आसा. एका उतरान सांगचें जाल्यार वांजेलासो स्पिरीट कितें आसा तो DSAचो याजक जावं दी या रिलिजियस याजक जावं दी तांणी तो काळजांत रोमयजेस. आतां 3 कितें आंगवण्यो करतात, वाऊस कितें करतात तें आत्मीक जिविताक एक रिलिजियस जावन जिवच्याक संपूर्ण ते आदार दितात. हांव दुर्बळकायेची जिणी येता म्हळ्यार देवाचेर होंदवण रावतां. म्हज्या जिवितांत हांव देवाचेर होंदवण रावतां. तुज्या लागीं मस्त जागो आसूं पुरो, तुका ड्रायव्हर आसूं पुरो रिलिजियस जावन, पूण हें सगळें देवान दिल्लें देवाचेर होंदवण रावचें तें याजक म्हणटा आसतना DSAच्या याजकांक लक्ती जाता. ओबिडियन्स थंय आसा हांगासरी आसा. हांगा ब्रह्मचर्य म्हळ्यार थंयसर निश्कळ म्हणटा आसतना निजायकी पोवी सभे खातीर आनी पोवी सभे द्वारे क्रिस्ताची सेवा करच्याक तें गरजेचें पडटा. आतां जेजवीता विशयांत उलयता आसतना 4 आंगवण्यो म्हणून तुमी उल्लेख केलो आनी तें सारकें. 4 आंगवण्यो म्हळ्यार तें सारकें. ह्यो 3 आंगवण्यो हर एकल्यानी करूंक, दुर्बळकायेची, निश्कळपणाची आनी हांव ओबिडियंट जावन रावतां म्हळ्यार त्यो बसोवन येता गायन करूं. पूण तांणी एक चवथें हांव पापा साहेबाक ओबिडियंट जावन ह्या खालती मणगाल रावतां फॉर द पर्पज ऑफ द मिशन ऑफ द चर्च. पोवी सभेचें मिसांव जारी करच्याक पाप साहेब तुका खंय धाडटा
थंय वचूंक हांव तयार आसा पिरियड तातूंत सर्तीक डिस्कशन ना त्या मट्टाक जेजुईत निजायकी आदी मागतान दाखल्याक आतां आमच्या सांव फ्रांसीस सावेर इजयचो पात्रून एका उतराचेर भायर सरलो आनी आयलो भायर सरना आयलो इन आसलो आयलान थंयसर उलयता आसतना तुका आतां आनी एकलो हुशार ना भारताक वचपाचें भायर सरलो आयलो तूं नो क्वेश्चन्स आस्ट अजून जाल्यार तशेंच म्हाका थंय वचना हांगा वचना म्हाका त्या दियेसेर वचूंक नाका म्हाका भारताच्या त्या कोनशाक वचून थंय येवं सड ह्यो संगती जेजुईत खंडी जावन उलयनात ते कित्याक म्हळ्यार तांचो जनरल आसा ताका ब्लॅक पोप म्हणटात तो आमच्या पापा साहेबा बरी मरता पर्यंत तांचो वडील जावन आसता दोवो केंसा घालचो लोप घालचो पाप साहेब आनी वो काळो घालचो ब्लॅक पोप म्हणटा तांचे मदें बरो संवाद आसता आनी खंयसर पुरो कश्टांची मिसांवां आसात खंयसर पुरो वचूंक आसात दुसऱ्या मदें वांटून घेता आसतना ह्या जेजुईतांनी नवीं मिसांवां आराम करचें आमकां पडना काही एक मिसांव बरें कर स्थापन केलें आसच्या थंयसर आसच्या लोकल क्लर्जी स्थळीय याजक कोण आसात बिस्प कोण तांच्या हातान सोडतात नवीं मिसांवां आराम करून येतात आतां हांगाच्या जेजुईतांनी नागालँडांत मिसांव केला ते हांगा तर राव येताले तांकां व्हेरी कम्फर्टेबल कोडयाळगार पूण तें सगळें सोडून आपणें डेवलप केलें सगळें सोडून दाखल्याक आंगनवाडी आस्पत जावं पुरो कोडयाल बायल प्रेस जावं पुरो दुसरे संस्थे जायत्यो फिरगोज्यो सगळे दियेस जेजुईत चलोवन आसले आतां दियेस जे बिस्प आसा दियेस जे याजक आसात जावं पुरो जे सेमिनारी जाल्यार तितलेंच एलोशियस कॉलेज एक तांच्या हातांत आसा ती आसली बरी तांणी रावाजे कित्याक म्हळ्यार शिकपा क्षेत्रांत तांचें बळ बरें आसा तशें म्हणटा आसतना सगळें सोन पाप साहेब सांगिल्ल्या त्या मिसांवा खातीर पाप साहेबाक खालतीमाण घालता दॅट्स एन एक्सेप्शनल क्वॉलिटी ती एक आंगवण जेजुईतांची रियली नीड टू एप्रिशिएट सामान्य जावन वोट म्हणटा आसतना आमी ह्या जाकांची वोट म्हणून आमकां कळीत आसा ह्या जाक ताका वोट दितात म्हणून पूण पवी सभेंत 3 वोट आसात पूण आमकां शिकयतात एक ह्या जाकांची वोट आनी ताज्या मागीर एक बिस साहेबाची वोट मागीर एक दियोकोनाची वोट आतां जेजून ताजे मिसांव आरंभ करता आसतना ताका 12 जाण आपोस्ताल आसले आनी ताजे उपरांत आमकां कालें गोवळी ह्या बिस साहेब पळोवंक मेळटा ते तांचे उत्तराधिकारी म्हणटा आमी सुरविल्ल्या पवी सभेंत ह्या आपोस्तालांक वावरू तांचो चड जाता आसतना तांणी कालें केलें म्हळ्यार देवाचें उतर प्रगट करच्या खातीर आपणाक सीमीत दवरन तांणी उरले परत राटावळी परत दियोकोनाक समर्पीत केले तशें म्हणटा आसतना ही ह्या जाकांची वोटदू केदाळा सुरू जाली ह्या खंयच्या कडेन ताचे कांय बॅकग्रावंड हिस्ट्री कांय सांगिता गी आतां जेजू मरण पावता आसतना जेजूचे भोव थोडे पाटलावदार आसले दाखल्या चिंतया पुरो उट्टू गेल्यार कांय एक 100 जाण आसले गी 150 जाण आसले गी आमकां कळीत ना आतां थोडी वर्सां पाशार जाता आसतना सुमार एक 50-60 वर्सां तांचो सांगो इल्लो सोडून आयलो आनी क्रिस्तांवांचेर थंयसर कितें म्हणटा तांकां कश्ट आनी आयले चरित्रकार म्हणटात की जुवांव मरतना 1 शतमान जाता आसतना चड उणें कांय क्रिस्तांवाचो सांको सगळ्या संवसार त्या सगळो म्हळ्यार रोमी चक्राधिपती कितलो जागो आसा तो सगळो कांय एक चड म्हळ्यार 1000 जावन 2000 आसले कोण ना म्हणून थंय एक चिंता पूण ताचे पटापट मिसांव वावर बळादीक रितीन एक पयल्या शेकड्यात हांव दुसऱ्या शेकड्याक येताना आपोस्तालांनी तांचो वावर केला संवसारा सगळ्यांक गेल्यात ते आनी मार्तिरांचे मोर्न मेल्यात पूण ताचे उपरांत वावर चड बळादीक जाता हांवें मनशान जाल्यार सुरविल्ल्या शतमानाच्या आखेरीक येता आसतना सांको सडटा आसतना शीस मिसांव पयना खातीर गेल्यात आसतना तो ह्या लोकांक क्रिस्ताक वेगळ्या लोकांक कशें सांबाळचें देखून गवळीक पत्रां आसात नव्या सोल्यांत गवळीक पत्रां आसात तिमोथीक बरयल्लीं दाखल्याक तिता बरयल्ली आसा आनी थंयसर येता आसतना पवी सभेंत एक मांडावळी विशयांत उलोवन येता आसतना थंयसर दियाकनाचो उल्लेख केल्लो आसा बिस्पांचो उल्लेख केल्लो आसा याजकांचो उल्लेख केल्लो आसा प्रिस्पिटर्स आसा याजक म्हणून थंयसर उल्लेख केल्लो आसा आनी ताचे उपरांत फादर्स ऑफ द चर्च आमी म्हणटा सुरविल्ल्या पवी सभेंत ही मांडावळ स्पश्ट
स्पष्ट रितीन उल्लेख केल्या का आतां बिस्पाक नेमा करता आसतना ताचे शेगूण कसले आसा जंय खंयच्या रितीच्या मनशाक विंचून काडटा बिस्पाक आनी ताणें कशें ह्या जागांक मागचें म्हणल्या विशयांत हर एक रितीन उल्लेख केलो आसा. साद्या उतरांनी सांगचें जाल्यार दियाकोण जावं दी, ह्या जाग जावं दी, गवळी जावं दी, सुरविल्ल्या पवी सभेंतच ताचें अस्तित्व पवी सभा सांबाळून व्हरच्याक आमकां स्पश्ट रितीन दिसून येता. देखून तें आज कालचें न्हय, सुरवेर तावनूच ती मांडावळ आसा. आतां ती मांडावळ म्हणटा आसतना हांवें एक फावटी उल्लेख केलो, रोमांत पवी सभा वाडली, आंतियोकांत, अलेक्झांड्रियांत, कॉन्स्टांटिनोपल, जेरुजालेमांत, हर एक रितीची संस्कृती आसा. म्हळ्यार संस्कृती आतां ह्या जागत्याच आपोस्तलांनी तकलेर हात धरून कॉन्सेक्रार केलेले आसात, गवळी तांणी कॉन्सेक्रार केलेले आसात. पूण त्या संस्कृतेक सरी जावन तांची मिसाची मुस्तायकी वेगवेगळी आमकां पळोवंक मेळटा. थोड्यांच्या तकलेर हॅट आसा, आदी आमच्याय लातेन लितुर्जीन ते आसताले, तुजी तकली त्या लायल्या देखून एक तोपी दवरून आसतले. आतां दुसऱ्या विश्व वातिकाण सभे उपरांत लोकल कालेती कितें आसा, संस्कृती कितें आसा, त्या संस्कृते सरी जावन त्या वस्तुरां ती बदलावन आयलेली आसा. वेळा काळाक सरी जावन बदलावण जाल्या. तें बायले आमी सतमंत मागना म्हणटा आसतना मागण्याच्या अखेरीक सतमंतां कातोलीक पवी सभेक म्हणटा आमी. हें कारण म्हण सांगल्यार देवातय पातयेवचें तें पर आमकां भावार्थाचें सत. आतां कातोलीक पवी सभे पातयेवचें आमच्या भावार्थाचें सत गी. आमी पवी सभे विशयान उलयता आसतना पवित्र सभा, पवित्र आमी कातोलीक एक ती पवित्र, ती कातोलीक आनी अपोस्तोलीक म्हणटा. दीज आर नोन एज दी कॅरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द चर्च, कॅरेक्टरिस्टीक मार्क्स ऑफ द चर्च म्हणटात. ह्या पवी सभेचे गुर्त म्हणटात. पवी सभेचे गुर्त उलयता आसतना एक पोटा विशयांत उलोवंक आसा, कित्याक जेजू क्रिस्त एकलो, एक भावार्थ, एक देव, एक पवित्रत्व, त्या त्रिएक देवाते आमी एक पोटून जेवचें. जेजू क्रिस्त पवित्र, देखून ताच्या पवित्रपणांत आमी वांटेले जावंक आसा, पार्टिसिपेटींग इन द होलिनेस ऑफ क्रायस्ट जिजस. तशेंच एपोस्टॉलीक म्हणटा आसतना पवी सभेच्या मिसांवा विशयान आपोस्तालांनी सुरू केल्लें मिसांव मुखारून व्हरचें, ह्या पवी सभेचें मिसांव. आतां त्याच परी वो कातोलीक म्हणलो शब्द आसा पळय, तो बारीक टेक्निकल. आमी सडा वचोन चिंतना म्हणचें आमी कातोलीक, रोमाचे कातोलीक. देखून वन होली कॅथलीक अपोस्टॉलीक म्हणटा, रोमन कॅथलीक म्हणलें भावार्थाचें सत गी म्हणलें येता. पूण थोड्या प्रोटेस्टंट इगर्जांक गेल्यार वन होली युनिवर्सल एंड अपोस्टॉलीक म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार ते कातोलीक म्हळ्यार एका पंगडाक सीमीत म्हणलें तसलें रोमन कॅथलिकांचें चिंताप आसा. देखून तें कातोलीक म्हणलें, कातोलीक रोमन कॅथलिकाक सीमीत जाता म्हणल्या खातीर आनी तसो अर्थ न्ही जाय की अर्थ वन होली युनिवर्सल म्हणलो अर्थ आसा. देखून युनिवर्सल. आतां कातोलीक कॅथलोन म्हणल्यार आमी ताच्या मुळाक आमी गेल्या जाल्यार तें बरें कर समजोवचें जाल्यार इट इज स्प्रेड ऑल ओवर, युनिवर्सली स्प्रेड. आतां पवी सभा म्हणटा आसतना क्रिस्ताचो पाटलाव करतले, ह्या पवित्र स्नान घेतले सगळे ह्या पवी सभेचे सांदे, न्ही केवळ कातोलीक मात्र. ऑर्थोडॉक्सी आयले उरले पुराय आयले. कोण त्रिएक देवाचेर विश्वास दवरता आनी पवित्र स्नान घेता. हांव तुका पवी स्नान दिता, बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नांवान कोणा पवी स्नान घेतल्यात ते सगळे क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडीचे सांदे, ह्या क्रिस्ताच्या पवी सभेचे सांदे. तांकां हर एकल्याक ही सुवार्थ प्रगट करचें मिसांव आसा, जबाबदारी आसा. क्रिस्ताच्या मिसांवांत तांणी वांटेली जावंक आसा. देखून दी युनिवर्सालिटी, तूं खंयच्या संवसाराच्या खंयच्या कुशीने आसल्यार तूं क्रिस्ताचेर फाती येताय जाल्यार तूं त्या कातोलीक ह्या युनिवर्सल पवी सभेचो, सगळ्या संवसारा आसल्या पवी सभेचो. तशेंच पवी सभेंत ग्रेस्त सांपल म्हणटा, ग्रेस्त म्हणलो ना, दुबळो म्हणलो ना, धनी म्हणलो ना, गुलाम म्हणलो ना, आमी सगळे क्रिस्ताचे म्हणटा. देखून खंयची जात, कात, कुळी, खंयचें जनांग, खंयचो गांव, देखून जात कुळी नासतना हर एकल्याक पोटलोवन धरचें, एम्ब्रेसींग, ऑल एम्ब्रेसींग, युनिवर्सालिटी म्हणटा आसतना. त्या कातोलीक म्हणल्यार आनी एक अर्थ आसा. आदी आबेलाच्या काळांत म्हळ्यार आतां अब्रामाक 2 जण पूत आसल्या, आबेलाच्या काळार तावन आमी पवी सभेची सुरवात चिंतून येताले. एक
लायक ए प्रोसेस आमी चिंतून येता जाल्यार त्या काळार तावन सुरू करणं संवसाराचे अंत पर्यंत हांगा ह्या संवसारांत आनी देवा मदें आमी जियेतले कोण आसा जियेतले कोणा आदी म्हाका म्हणटले सर्गार आशिल्ले सांत भक्त तेय पवित्र सभेचो वांटो पुलगत्रींत नितळ जावचे तेय पवित्र सभेचो वांटो आतांचे आमी आमी उलयना हांगा पूण आदीं तशें उलयताले हांगा आसचे पुलगत्री नितळ जाय सर्गार ते पुरा एक जोमो क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो एक जोमो या एक पवित्र सभा ती तसले फाराक आतां आमी करिना पूण इट इज ए ऑल एम्ब्रेसींग युनिवर्सल चर्च देखून जर तर तुमी ते कातोलीक म्हणटा आसतना रोमन कातोलीक म्हणलो अर्थ दवरता जाल्यार ती सूख ते सारकें न्ही हे कॅथॉलिसिटी म्हणलो शब्द इज युनिवर्सालिटी ऑफ द चर्च सगळ्यांक एकवटावची सभा म्हळ्यार क्रिस्त थंय नितळ जावची या क्रिस्ताक पातयेतल्यांच्या पाटलावदारांचो जोमो तो हांव सत मानता कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त थंय पात येतलो हर एकलो बाचाव जातलो ओके सो अर्थ तितलो असो क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतलो हर एकलो बाचाव जातलो म्हणलो ह्या शब्दांत कातोलीक युनिवर्सल म्हणल्या शब्दांत संपूर्ण रितीन आटापता इट्स नॉट ए नॅरो अंडरस्टँडींग बदलाक क्रिस्ताच्या पाटलावदारांचो सगळ्यांक खंयसरी आसूं न्ही खंयची जात कुवात जावं दी कुळी जावं दी पाटलाव करतल्यांचो जोमो म्हणलें समजून घे जाय ओके आतां संवसारभर पळयल्यार आमकां लागीं 50,000 चड उणे तितले क्रिस्तांव पंगड आसा म्हणटात कातोलीक पवित्र सभेचेच भितर पंगड आसात की या एकच सभा ही आतां हांवें वडोलो उल्लेख केल्ल्या परी ती कातोलीक आमचे कितें म्हणटा सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत केदाळ पळय जेरुजालेमांत तांकां मारून भायर गेले अंत्योका गेले सुवार्ता परगट करी लागले तेंतार वचून अलेक्झांड्रियांत सुरविल्ल्या पवित्र सभा गेल्यार आफ्रिकाच्या कुशीन गेल्यार अलेक्झांड्रियांत पवित्र सभा वाडली कॉन्स्टँटिनोपलांत वाडली हांवें सांगलें आतां ताका सरी जावन लितुर्जींत दुसरे रायट्स आसात एंटिओकियन रायट म्हणून आसा अलेक्झांड्रियन रायट म्हणून आसा कॉन्स्टंट बिझेंटियन रायट म्हणून आसा आमची लातेन रीत आसा आर्मेनियन रीत आसा अशें त्या लितुर्जीची रीत दुसरे आसात आतां बिझंटायन म्हणटा आसतना 15-16 नमन्याच्यो रिती त्या गांवांक सरी जावन आसा स्लोवाकिया गेल्यार एक आसा चेक रिपब्लिका गेल्यार आनी एक आसा युक्रेना गेल्यार आनी एक आसा तांच्या ह्या कितें म्हणटा बिझंटायन रितींत एका गांवांत आनी एक गांवाक मागण्यांत थोडे पटी भाशेन जावंक पुरो इल्ले फरक आसात आतां ते सकड सांगाता घालता जाल्यार कातोलीक पवित्र सभेंत देर आर 23 रेट्स 23 रिती आसात लितुर्जीच्यो 23 रिती आसात आनी हे सगळे पाप साहेबाच्या हाताखाल आसात ओके पूण सगळ्यांक सडाव जावन बरें करून दिसचें कितें म्हळ्यार लातेन रायट लातेन रीत आमी वापरची आसा पळय तूं अमेरिका गेल्यार ऑस्ट्रेलिया गेल्यार ती एक बरें तुका भास समजना जाल्यार मिसाची रीत तशीच बापाचें नांव काडलें हांव आशिर्वाद दिता म्हणसर मिसाची रीत एकच आनी ते बरें करून कळटा बरें करून हर एक कडेन गेल्ले कडेन कळटा पूण बिझंटायन रीत इल्लीशी दुसरी आसा आतां ताचे उपरांत ईस्ट सिरियन वेस्ट सिरियन आमी म्हणटा एंटिओकियन रायट आतां आमचे कडेन हांगा इंडियांत सिरो मलाबार आतां कांकणाडी गेल्यार सिरो मलाबार आसा वेस्ट सिरियन सिरो मलंकार आमच्या वालेन्सी इगर्जेर ते प्रोटेस्टंटाची इगर्ज ताच्या कुशीनच सिरो मलंकार आसा तांचो बिसाहेब पुत्तुरांत आसा जाल्यार सिरो मलंकारा सिरो मलाबाराचो बिसाहेब बेलतांगडीत आसा आतां ही सिरियन रायटांत येतात सिरो मलाबार आनी सिरो मलंकारा तशें अशें पुरा सकट त्यो रिती सांगाता घालता आसतना 23 लातेन सांगता 23 रिती आसात पूण तुवें वालेन्सिया इगर्जेक वचून मिसाय येत सिरो मलाबार कांगनाडी वचून मिसाय करून कुमगार घेवेत या सिरो मलंकारा तें आसचें आनी एक आसा तें या पुत्तूर वचून तुवें काण घेत ह्या 23 रायटांत लातेनाचे वचून खंय काण येयल्यार तें वॅलीड आमकां कुमगार कुमसार पिडेस्तांची मागणी 7 सक्रामेंत तें पुरा आसा देखून जिने एका गांवांत आमची इगर्ज ना लातेनाची इगर्ज ना सिरो मलाबार आसल्यार वशेत कांय प्रॉब्लेम ना देखून तितल्यो रिती आसा पूण कातोलीक पवित्र सभेंत ह्या कितें म्हणटात मार्टीन लुथरा उपरांत वांटे फांटे जाल्ले बरी जाल्ले आमकां कळना
आता अधिकृत रीतीन तुम्ही सांगले बरी लगभग 50,000 वांटे फांटे आसात वांटे फांटे आसात. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द सेक्ट्स. सेक्ट्सांची गजाल दुसरीच अशें ल्हान ल्हान हाऊस चर्चेस आनी पुरो म्हणून कर्नाटकांत सोडून 8,000 आसा म्हूण सांगतात. आमकां सारकें ताचें लॅक मेळना म्हळ्यार आमचे समस्या दुसरे समस्या आसा देखून थोडे पटी हे समस्या आसात म्हणून सांगूंक नरगतात. पूण तांकां हर एकल्याक मुखेलपण दिवचें कातोलीक पवित्र सभेन. आतां कसले समस्या येता आसतना ह्युमन रायट्सा विशयांत आमच्या हक्का विशयांत आमच्या आर्चबिस्पानच आमकां मुखेलपण दिवचें. सक्कडी थंयसरूच येतात. ते प्रोटेस्टंट जावं दी ऑर्थोडॉक्स जावं दी ते सांगाता येतात. आतां हांगासर ही कोडयाळांत ही मेन लायन चर्चेस जावं पुरो जॅकोबायट्स जावं पुरो सिरियन ऑर्थोडॉक्स सिरियन जावं पुरो प्रोटेस्टंट CSI जावं पुरो बरोसो एक संबंध आसा. दाखल्याक हांव आजच पास्तोरांच्या एका मिटिंगाक वचून तांच्या सांगाता बसून आमच्या समस्या विशयान दिल्लेशें उलोवप सलोवन आनी पुरो आयलो. तशें म्हणटा आसतना हो संबंध दवरूंक आसा. पूण आमकां आमचीच म्हणली आयडेंटिटी आसा आनी पापा साहेबाच्या मताकाल आमी एक कातोलीक पवित्र सभा जावन कितें करता तें बऱ्या रितीन मुखारसून व्हरता. पूण एक बेजाराची गजाल लगभग 40,000 आनी 5,000 50,000 मुसोर हे वांटे फांटे जाल्ल्यान थोडे फावटी मिसांव गांवांत ते समस्या जातात. देखून तोय त्याच वाड्याक येता वोय त्याच वाड्याक येता. वोय म्हणटा म्हजोय बायबल ताचोय बायबल दोगांयचे बायबल सोमा लोकांक कन्फ्यूज जावचे चान्स आसा. देखून आतां चड आनी चड मिसांव गांवांनी सुवार्ता परगट करता आसतना विशेष करून प्रोटेस्टंटा मदें आंग्लिकाना मदें तांचे मदें एक अंडरस्टँडींग आसा. तूं आसलेडे हांव वचना हांव आसलेडे तूं वेचे नाका तसले एक चिंतपाचेर रिसोर्सस कितें आसा बरें करून जोगत्या रितीन वांटे करून सेवा दिवचे तसले करतात. पूण आमची आशा इतलीच एक दीस हे सकड सांगाता येवन एक परजा एक कुटाम जावं दी सांगाता येवन आमकां मिसाचें बलिदान सांगाता भेटोवचें तसलें सक्कणांनी कुमगार काडूचें तसलें एक भाग फावो जावं दी म्हणल्यार चिंताप आसा. कित्याक म्हळ्यार आज कातोलीक पवित्र सभे येवन ऑर्थोडॉक्सांनी कुमगार काणगे येता जाल्यार प्रोटेस्टंटांनी येवन कुमगार काणयो जायना. कित्याक म्हळ्यार तांचें ऑर्डिनेशन जावं दी तांचें येवकरिस्त जावं दी आमी मानून घेवंक जायना. आमी तांच्या हाका वचून काणयो जायना आनी आमच्याक येवन काण घेवंक जायना. पूण आमची म्हणली इगर्ज नातल्या वेळार आमी ऑर्थोडॉक्साच्या इगर्जेक वचून कुमगार काणी येवंक आमची पवित्र सभा ह्या स्थळीय बिसायब आमकां अनुकूल करून दितात. देखून ताका पवित्र सभेची कॅनन लोन ताचे सुमळ्यो रिवाजी आनी पुरो आसात त्यो मोतीन दवरून ताका सरी जावन वेळा काळा सरी जावन निर्धार करूंक आसात. पूण इतले वांटे बांटे आसात न्ही ती खंडी जावन बेजाराची गजालच आनी खंयसर म्हणी बळाद एक रितीन हो एक पोट बांदून हाडचो गरजेचो. मोगाच्यानो हांगासर आज आमी रावयता फादर जेबीन आत्तां उलयता आसतना एक 2-3 संगती तुमी आयकले जावं पुरो ऑर्थोडॉक्स प्रोटेस्टंट एक पवित्र सभा जावचे मुखल्या दिसांनी असले एक अपेक्षा हो एक विस्तार विशय पवित्र सभे विशयांत जाणा जावचे एक्लेजिओलॉजी पवित्र सभेचे शास्त्र म्हणून येता आमी. देखून मुखल्या दिसांनी पाद्रा बालाक आमी सडीत मापान संवाद चलयतले हांव आनी तुमचे कली ह्या विशयांत सवाल आसा जाल्यार आमकां धाडून दिया. आनी आज हांगासर येवन आमच्या लागीं सविस्तार रितीन सबार संगती विशयांत आमकां जाणवाय दिल्ल्या उजवाड दिल्ल्या फादर JB साल्डाना मानादीक दोतोर JB साल्डाना तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू. मोगाच्यानो तुमकां कसली सवाल आसा जाल्यार आमकां WhatsApp मुखांतर तुमी धाडी येता 9449821580 आनी एक नंबर आसा 9449825580 आनी ईमेल करचें तर onilds@gmail.com. तर परत हे पोवटी आमी मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तांकी देव बरें करूं. समट आनी सावाला
सासवा कणातीतलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या चढय आमचो भावार्थ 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 उतरां आयकताना चढय आमचो भावार्थ भावार्थाची सतां शिकता आसतना चढय आमचो भावार्थ पवित्र करीस्त भेटयताना चढय आमचो भावार्थ खालत्या काळजान कुमसार जाता आसतना चढय आमचो भावार्थ सासवा कणातीतलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या चढय आमचो भावार्थ सोम्या चढय आमचो भावार्थ सोम्या चढय आमचो भावार्थ सोम्या चढय आमचो भावार्थ माये कुलो मारता आसतना चढय आमचो भावार्थ सांता भक्तांची जिणी नियाळताना चढय आमचो भावार्थ आराधन नोवेन भक्तीन करता आसतना चढय आमचो भावार्थ मागणे रजार करून परातना चढय आमचो भावार्थ सासवा कणातीतलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या चढय आमचो भावार्थ सोम्या चढय आमचो भावार्थ सोम्या चढय आमचो भावार्थ सोम्या चढय आमचो भावार्थ
समर्थ आणि सवाला हर एका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर आणि सांत आंतोन आसऱ्याच्या फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात. दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.